नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें परत एकदां सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें महामंडळाचें निकतेंच वांटप केलां. तातूंत ज्या नेत्यांक महामंडळां मेळ्ळ्या तातूंत मायकल लोबो, बाबू कवळेकर, संकल्प आमोणकर, आलेक्स सिकेरा, केदार नायक, आतोन वाज, सर्वानंद भगत, दयानंद मांद्रेकर, दयानंद सोपटे आणि गोविंद पर्वतकर हांकां ही महामंडळां दिल्यात. ही महामंडळां तशी चडशी म्हत्वाची आसा. तातूंत ज्या मायकल लोबोक मंत्रीपद मेळटलें अशी चर्चा आशिल्ली, संकल्प आमोणकराक मंत्रीपद मेळटलें अशी चर्चा आशिल्ली, तांकां आतां महामंडळाचेर समाधान मानचें पडटलें. मायकल लोबो हांकां गोवा औद्योगीक विकास महामंडळ, जे गोवा साधन सुविधा विकास महामंडळ अशें जाका म्हणटा, GSIDC, तें मायकल लोबोक मेळ्ळां. हें महामंडळ एक सक्षम महामंडळ म्हणून ताचे कडेन पळयता. ह्या पयलीं सद्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचे कडेनय हें महामंडळ एका टायमार आशिल्लें. मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसतना तें आतां मायकल लोबोक मेळ्ळां. हें म्हत्वाचें एक महामंडळ अशें मानलें वता. सो मायकल लोबोचो जो हालींच इश्यू जाल्लो, अंजुण्या जी संरक्षक भिंत किनाऱ्याचेर बांदली, ताका लागून सगळे समाज कार्यकर्ते ते जमले, मायकलाचेर वेगवेगळे तरेचे आरोप प्रत्यारोप जाले. ताचो परिणाम सरकाराचेर कांय जावना अशें ह्या महामंडळाच्या वांटपा वयल्यान दिश्टी पडटा. मायकल लोबोक ताका एक तरेचे रिवार्ड आसा हें, कारण बाकीचीं महामंडळां पळयलीं जाल्यार तातूंत हें महामंडळ हें सगळ्यांत सक्षम स्ट्रॉंग महामंडळ मानलें वता. ताका लागून मायकल हो हालीं जो सरकाराच्या विरोधांत थोडोसो आक्रमक दिसतालो, ताची आतां भुमिका कितें आसतली ही पळोवप एक मनोरंजक अशी आसतली. बाबू कवळेकर हे फाटल्या इलेक्शनान एल्टन डिकॉस्टाच्या विरोधांत हरिल्ले आनी ते उपरांत काम बाबूचें चालू आशिल्लें. बाबूक तिकीट मेळटली काय ना हाचे वयल्यानय खूब चर्चा आशिल्ली. फाटल्या लोकसभा वेंचणुकेच्या वेळार बाबू दक्षिण गोंयच्यान भाजपाची तिकीट इत्सूक आशिल्ले. ताचीय चर्चा त्या वेळार खूब जाल्ली, पण बाबूक कडेक दवरून पल्लवी धेंपेक हांगा ती तिकीट मेळ्ळी BJPची, पूण तांचो तातूंत पराभव जाल्लो. खुबश्या जाणांचें अशें म्हणणें आसा की बाबू त्या वेळार एक स्ट्रॉंग असो कॅन्डिडेट जावपाक शकतालो, पूण तिकीट मेळिल्लें नाशिल्ल्या कारणान बाबू सायडीक पडलो. ते बाबूक आतां कला अकादमी मेळ्ळ्या आनी बाबू कला अकादमी कशे तरेन हाताळटा, कारण गोविंद गावडे ह्या पयलीं कला अकादमीचो अध्यक्ष आशिल्लो. तांणी ते बरे तरेन हँडल केल्लें काय करूं ना हें आतां लोकांनी सांगपाचें, कारण इश्यूज खूब जाल्ले त्या टायमार आनी उपरांत गोविंदाचें मंत्रीपदच गेलें. ताका लागून आतां जे कला अकादमीचें रिक्त म्हणजे रिकामी जें अध्यक्षपद आशिल्लें तें बाबू कवळेकराक दिलां. संकल्प आमोणकर हो ह्या सगळ्या वांटपांत खंय तरी फाटीं पडलो अशें दिसपाक लागलां. संकल्प आमोणकराक हें सिवेज कॉर्पोरेशन दिलां, मलनिस्सारण जाका म्हणटा तें दिलां. आनी हें कॉर्पोरेशन कितलें स्ट्रॉंग आसा किंवा तें कितलें एक लुक्रेटीव जाका आमी म्हणटा आसा ह्या विशीं थोडोसो दुबाव आसा, कारण तें तितलें चर्चेंतलें महामंडळ न्हय. तें संकल्प आमोणकराक मेळ्ळां. ज्या मनशाक मंत्रीपद मेळटलें अशी चर्चा आशिल्ली ताका ह्या महामंडळाचेर मुख्यमंत्र्यान भागयला. सो ताचें रिएक्शन हे येवपी दिसांनी आमकां पळोवपाक मेळटलें. आलेक्स सिकेरा जो मंत्री आशिल्लो ताका कायदा आयोगाचें अध्यक्षपद दिलां. आतां कायदा आयोग जेन्ना आमी म्हणटा तें इक्विलंट टू कॅबिनेट स्टेटस, ताका कॅबिनेट स्टेटस आसा कायदा आयोगाक. तें आलेक्स सिकेरा हो हाजो ब्रेन अशें एक चर्चा आसता सदांच की ताका कायद्याचें बरें ज्ञान आसा. ताका लागून आसत कदाचित ताका कायदा आयोग दिला. आनी खंय तरी मंत्रीपद काडल्या उपरांत एक नुवें मतदारसंघ हो ओपन जाल्लो आनी आलेक्स हो खूब अडचणीत दिसतालो. कायदा आयोग हो ताका आतां परत खंय तरी मातसो लिफ्ट दितलो काय कितें हें पळोवपय एक म्हत्वाचें ठरतलें. उपरांत आसा केदार नायक. जर कोणी विचारलें म्हाका की ह्या सगळ्या वांटपांत सगळ्यांत विनर कोण आनी सगळ्यांत लुजर कोण असो एक जर धरलो हिशोब
जाल्यार म्हाका दिसता की केदार नायक हाका खूब पावरफूल अशें महामंडळ मेळ्ळां. GTDC, गोवा ट्युरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. ह्या कॉर्पोरेशनाच्या अंडर एक खूब बरो एक स्कोप आसा, जे महामंडळ लुक्रेटीव अशें आमी म्हणटा. पर्यटन हें आसाच खातें, पूण ताच्या खालोखाल हें GTDC जाच्या अंडर खुबशे अशे कामां येता आनी तें पावरफूल आसा. कोण कशें तें ताचो वापर करता ताजेर आसा. पण केदार नायक हो ह्या सगळ्या हातूंत एक ताणें बरें गेन गेलां अशें दिसपाक लागलां. हातूंत वाज जो ST समाजाचो नेतो, जो कुठ्ठाळीच्यान येता, ताका हँडीक्राफ्ट कॉर्पोरेशन दिलां. आनी हें हँडीक्राफ्ट कॉर्पोरेशन एक बरें म्हणजे जे सोबर आनी ज्या एखाद्या मनशाक ते दिल्या उपरांत ताका एक स्टेटस आसतलो, ताका एक तांबडे दिव्याची गाडी वापरूंक मेळना, पूण एक गाडी आसतली, एक ऑफिस बरें आसतलें. आनी हँडीक्राफ्ट हें सद्या ताचो विकास बरो जावपाक लागला. तें खातें दिल्या उपरांत हातूंत कशें तें हँडल करता हें पळोवपाक इंट्रस्टींग जातलें. सर्वानंद भगत हो आनी एक BJPचो कार्यकर्तो, हो काणकोणच्यान येता. ताणें आपली निश्ठा पक्षा कडेन ज्या पद्दतीन दाखयल्या ताचें फळ म्हणून सर्वानंद भगताक खादी ग्रामोद्योगाचें उपाध्यक्षपद दिलां मुख्यमंत्र्यान. दयानंद मांद्रेकार जे शिवोली मतदारसंघाचे आदले आमदार, मंत्री राज्याचे, तांकां ते खंय तरी ह्या सगळ्या राजकीय हातूंत फाटले कांय वर्सां सावन एक सायडीक पडिल्ले अशें एक चित्र आसा. आनी OBCचे एक गोंयचे बरे नामनेचे नेते, तांकां परत एकदां मेन स्ट्रिमांत हाडपा खातीर कदाचित हो यत्न आसतलो, किंवा ताणें त्या मतदारसंघात आनी पक्षा खातीर बरें काम करचें, हो एक ताचो विचार आसूं शकता. तांकां OBC विकास महामंडळ दिलां. OBC विकास महामंडळांत करपा सारकें खूब आसा. जशें ST विकास महामंडळ आसा, तशें OBC विकास महामंडळ आसा. पूण STच्या तुलनेत OBC महामंडळ आतां मेरेन तशें फोकसांत खूब केन्नाच नाशिल्लें. ताची कारणां त्या अध्यक्षांक खबर आसतली, सरकाराकूय खबर आसतली. पूण दयानंद मांद्रेकार हालीं विजय सरदेसायच्या बर्थडेक ताच्या स्टेजीचेर दिशिल्लो. आनी एकूण हो जो एकूण प्रकार आसा, तो नाराज आसा काय कितें, की तो पक्षान दिल्ल्या ट्रिटमेंटाचेर खंय तरी एक बेजारला काय कितें, असं एक दिसून येतालें. पूण ताका हें महामंडळ दिवन ताची थोडीशी सोय मुख्यमंत्र्यान केल्या. दयानंद सोपटे हो आनी एक आदलो आमदार आनी मंत्री, जो मांद्रे मतदारसंघात ह्या पयलीं निवडून आयला आनी थंयच्यान उपरांत ताका मंत्रीपदूय मेळिल्लें. ताकाय परत सक्रीय करपा खातीर एक कितें तरी पद आनी प्रतिश्ठा जाय पडटा. ताका लागून बाल भवनाचें अध्यक्षपद हें दयानंद सोपटेक मुख्यमंत्र्यान दिलां, जें रिकामी आशिल्लें. सोपटे ताचो कसो फायदो घेता, म्हणजे फायदो घेता म्हणटा आसतना ते कशें फुडें हाडटा, ताचो कसो विकास करता, तांचे कशे प्रश्न सोडयता, हें पळोवपाक मेळटलें. पण हें सगळें आमी म्हणटा आसतना लक्ष्मीकांत पार्सेकर हो मांद्रेचो आमदार, मंत्री आनी उपरांत मुख्यमंत्री अशे जे प्रवास आसा, आनी एक सक्षम नेतो पार्टीचो, जो ह्याय इलेक्शनांत आतां परत कॉन्टेस्ट करपा खातीर इत्सूक आसा, तो ह्या सगळ्या हातूंतल्यान सायडीक पडटलो काय कितें, तो लोकांक अशें दिसतालें की पार्टी परत एकदां ताका सक्रीय करपा खातीर ताका तिकीट मेळपाक शकता. ही चर्चा आतां मांद्रे मतदारसंघात आनी पुराय गोंयांतूय सुरू जाल्या. ताचे लक्ष्मीकांत पार्सेकराची ताचेर प्रतिक्रिया कितें आसा ही अजून कांय कळूं ना. पूण पार्सेकर आपल्या स्वभावानुसार ताचेर आपली प्रतिक्रिया दितल्या अशें दिसता. गोविंद पर्वतकर हो पक्षाचो एक एकनिश्ठ कार्यकर्तो, नेतो, आदल्या काळांतलो फाटली 30-35 वर्सां पार्टींत सक्रीय आसा आनी शांतपणान थंडपणान आपलें काम करत आसा. सो गोविंद पर्वतकाराक शिक्षण विकास महामंडळ दिलां. ह्या पयलीं OSD म्हणून ताणें श्रीपाद नायकाचे OSD म्हणूनय ते सक्रीय आसा. पयलीं सरकाराची कांय जबाबदारी ताणें घेतल्या, पार्टीच्योय जबाबदारी, जनरल सेक्रेटरी ते आशिल्ले एका टायमार. तर आतां शिक्षण विकास महामंडळ मेळ्ळ्या उपरांत ते थंय कितें आपली छाप सोडटा, कशें हँडल करता तें आमी पळयतले, आमकां पळोवपाक मेळटलें.
हे सगळें वाटप जर पळयलें जाल्यार एक गजाल हातूंतल्यान स्पश्ट जाता की मुखेलमंत्र्याचेर आतां दबाव वाडपा लागला की तूं थोडेशे तुज्या सरकाराचे जे विंग्स आसा ते इंटेन्सिफाय कर किंवा ते आनी पसरवपाचो हें कर, बाकीच्यांक विश्वासान घे, बाकीच्यांचेरय जबाबदारी दी, बाकीच्यांकय थोडी पदां दी आनी तुजें काम कर. खुबशीं खातीं ही मुखेलमंत्र्या कडेन आजूय आसा आनी ताका लागून मंत्रिमंडळाची जी ताकद ही दिसपाक जाय बाकीच्या कडेन सगळी इंडिपेंडंट आसा मंत्री किंवा मंत्री इंडिपेंडंटली काम करता हें जर दिसतलें जायत जाल्यार आनी मुख्यमंत्र्यान आपणा कडलीं कांय खातीं आतां दिवची पडटलीं. तशी एक विचारसरणी आसा, पार्टींतय आसा आनी मंत्रिमंडळांतय तसो एक विचार दिसून येता. कांय लोकां कडेन जेन्ना खाजगी उलयता तेन्ना हें मतप्रदर्शन आयकपाक मेळटा. हें सगळें जाता आसतना आनी एक प्रश्न उपस्थित जाता की हालींच रवी नायक हांचें निधन जालें. त्या उपरांत तांच्या चल्याक तांच्या जाग्याचेर तिकेट मेळटली ही चर्चा आसतनाच आनी एक चर्चा आशिल्ली की ताका आतां डायरेक्ट मंत्री करून फोंड्या आनी बाकीचे जे 4 मतदारसंघ आसा ताचेर एक प्रभाव वाडोवपा खातीर पार्टी एक विचार करता. एक मंत्री जर डायरेक्ट करून मागीर बाय इलेक्शनाक जर ताका देंवयलो जाल्यार देशाक जाल्यार एक वेगळो इम्पॅक्ट मेळपाक शकता असो तो विचार आसा. पूण ते जर तरच्यो गजाली आसा कारण थंय सुद्दां आतां केतन भाटीकार आनी राजेश वेरेकार, केतन भाटीकार हाका मगोंतल्यान आतां इंडिपेंडंट लडोवचें पडटलें जर तांणी ठरयलें जाल्यार, आनी राजेश वेरेकार हो काँग्रेसचो उमेदवार आसतलो हें ऑफिशियली विर्यत आनी डिक्लेअर केलां खासदारांनी. ताका लागून हें सगळें एक वेगळे तरेचें राजकारण हांगच्यान आतां सुरू जावपाक लागलां. इश्टानो, हो एपिसोड थांबयता एक गजाल एक आढावो घेवपा खातीर सांगता की ह्या सगळ्या महामंडळाच्या वांटपांत जर आमी पळयलें जाल्यार केदार नायक, जशें हांवें आतांच सांगलां तुमकां की केदार नायक हो विनर आसा मोठो, कारण ताका अनएक्सपेक्टेडली एक पावरफूल अशें महामंडळ मेळ्ळां जो नवो आसुनूय जाचेर बरी जबाबदारी मेळ्ळ्या आनी जाची कॅपेसिटी आसतना आनी जो ह्या पयलीं बरे पोजिशनाचेर आसतनाय जाका सामकोच कमी दवरला किंवा जाका अनएक्सपेक्टेडली ताका कमी म्हत्वाचें महामंडळ मेळ्ळां तो संकल्प आमोणकार हो लुजर आसा अशें कांय जाणांचें म्हणणें. आतां संकल्पाची हाजेर कितें रिएक्शन आसा, ताची प्रतिक्रिया कितें आसा ही कळटली ह्या फुडें जेन्ना विशय येतलो तेन्ना. आनी आपले जे कितें म्हणणें आसा तो सांगतलो. जर खूश आसा जाल्यार तो खूश म्हणून सांगतलो आनी जर ना जाल्यार कदाचित एक मौन सदां भशेन जशें ताणें धरलां आतां मेरेन तशें तो धरतलो अशें दिसता. आमी हांगा थारता. हो एपिसोड तुमकां आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी चॅनल सबस्क्रायब करा. धन्यवाद.